A demonstration demanding justice for brutally assaulted activist Rama Kankonkar has ignited a fierce political confrontation between the Bharatiya Janata Party and Aam Aadmi Party, with accusations of violence, trespassing and cheap publicity flying from both sides as the incident spirals into a major controversy. The Bharatiya Janata Party launched a scathing attack on protesters through social media, alleging that members from a failed political party attempted to storm their office premises solely for publicity purposes. The ruling party emphasized their numerical strength, claiming a membership of 4 lakh in Goa and 14 crore nationally, while warning opposition groups to think twice and act responsibly in future demonstrations. The Aam Aadmi Party fired back, defending their protest as a legitimate demonstration for public welfare and accusing some police personnel of aggressive behavior toward peaceful protesters. Aam Aadmi Party leaders dismissed BJP's warnings, stating they remain undeterred by threats and suggesting that the ruling party's strong reaction indicates their fear of growing opposition pressure. ज्या तरेन क्रिमिनल आज मोकाट सुटल्या, ज्या तरेन आज लॉ एंड ऑर्डर जे आम्ही म्हणटा ते कशे तरेन फेल जाला, ताचे विरुद्ध आम्ही प्रोटेस्ट करताले. आम्ही फक्त रामा खातीर उबे नाशिल्ले, पण प्रत्येक गोंयकारा खातीर उबे आशिल्ले जे आज भिल्ले, जे आज भिल्यात आणि तांकां तुम्ही धमकी दिता, तुम्ही आमकां धमकी दिता. 4 लाख फॅमिली आसा, म्हणजे तुमच्या आनी कोटी फॅमिली आसा, येयात आमचे मोर्चा घेवन येयात. धमक्यो दिवपाक पयली धमकी दिवच्या पयली विचार करात की 17 लाख गोंयकार आसा, 13-14 लाख गोंयकार आसा, ते तुमकां वोट करना, तांकां तुम्ही नाका. काल तुम्ही फक्त एकाच गोष्टी खातीर भिले की सगळे विरोधक एकवटले. काल तुम्ही एकाच गोष्टी खातीर भिले की गोंयकार एकवटले. बीजेपीचे हँडल्स 1-4 इंटरव्यू घेतल्या कोणाच्या आणि सांगता की लोकांक त्रास जाले म्हणून. काल जो प्रोटेस्ट आशिल्लो तो लोकांक खातीर आशिल्लो. हय, रस्ते बंद जाले, हय थोडोसो त्रास जालो, पण ते करता आसतना आमी एक गोष्ट लक्षात घेतली की स्कुलाचे भुरगे जे घरा वताले तांकां धाडले, रस्ते ओपन करून धाडले, आणि ती काळजी प्रत्येक प्रोटेस्टरान घेतली. काही सिंगम पुलिस ऑफिसरान प्रोटेस्टरांचेर अटॅक करपाचो ट्राय केलो, आमचेरूय अटॅक करपाचो ट्राय केलो, म्हजेर अटॅक जालो, आमच्या आमदाराचेरूय अटॅक जालो, लोकांचेरूय लाकी पडल्यो. पूण हे कोणा खातीर? हे आशिल्ले गोंयच्या लोकां खातीर, गोंयकारा खातीर. भारतीय जनता पार्टी जेन्ना भिता तेन्ना एक तर पुलिसांक समोर करता, नाल्यार धमक्यो दिता. तुमच्या धमकेक आमी भिना. जो काल तुम्ही धमक्यो दिली, जी लोकांक धमकी दिली, ताका आमी भिना. आणि तुम्ही तुमच्या ट्विटर हँडलार कितलोय फॉल्स प्रोपगंडा चलया, तुम्ही भिल्या. भिवपाची गरज आसा. आम्ही खंय पापड शेकपाक येवना. जेन्ना आमचेर काम रजिस्टर जाता तेन्ना लोक, बीजेपीचेय लोक आपले पापड वाचताले त्या गरमेचेर, पण इन्व्हेस्टिगेशन कशें फेल जाता तातल्यान दिसून येता, आणि फेक कितें आसता पळय ते तातल्यान दिसून येता. पूण हे बीजेपीचे पापड काल मोव पडले, कारण लोकांनी कुरकुरीत जे प्रोटेस्ट आसा तो काल कुरकुरीत आमी दिलो, आणि ताका लागून बीजेपी भिल्या. BJP State President Damu Naik escalated the matter by formally condemning what he termed as trespassing by political party members into the BJP office in Panjim. He contrasted this with his party's protest conduct, claiming BJP members have never violated the sanctity of opposition offices during their demonstrations. गजाल म्हटल्यार आप आसा पळय त्यो सगळ्यो गजाली ट्विस्ट करपाक किंवा तां करपाक तांचो हात धरपी कोण ना, आनी म्हणून ते दिल्ली मार खाल्ले तेंच्यांनी. फटिंगपणा आनी नाका जाल्ले ह्यो गजाली जाता. काल तांकां भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान पावले हांगा. तांकां कोणे अधिकार दिला ऑफिसान येवपाक? ओ ट्रेसपास न्ही तर. पहिली सगळ्यांत गजाल व्हडली कशी आशिल्ली, आमी बी भारतीय जनता पार्टीच्या फाटले 30 वर्सां हांवूय राजकारण पळयता. आमी काँग्रेसीच्या ऑफिसा कडेन थंय वतात, आमी थंय आंदोलनां करतात, आमी वेगवेगळ्या हातून मोर्चाचे मार्फत आमी व्हडले व्हडले पुतळे जळयतात, आमी केला. आमी खंयच ना अशें म्हणूना, पण अजून पासून कोणाच्या ऑफिसांनी भितर घुसपाचें केन्ना जावंकूच ना न्ही. ते वयर आयले न्ही हांगा सगळे. म्हणून पयली सगळ्यांत पयली निशेध हांव ताजो करता, कारण अश्यो गोष्टी केन्नाच जावं जायना. जे आता दुसऱ्याक पळय व्हडले पळय हे सांगता कितें म्हणटा ते
शिस्त न्याय आणि हे सांगता ताणें पयलीं आपल्या पांया कडेन कितें चलता तें पयलीं पळोवपाचें आनी म्हणून कालचो पळय जो आमचो कमेंट जो आसा तो कमेंट इतलोच आसा की आमचे कडेन कार्यकर्ते आसा सांगपाचो उद्देश असो की लोकांच्या ऑफिसान भितर घुसनाकात त्या भुरग्यांनी दार बंद केले हांगा ऑफिसान बायलो आसा हांगा चलयो आसात हांगा ऑफिसान भुरगे स्टाफ आसात सो पयलीं शिस्त आसा ती शिकपाक जाय आमी कोणाचे म्हणजे आयज पासून कोणाच्या घराच्या भायर मोर्चा व्हेलो आनी ताच्या घरान घुसले अशें केन्ना जावना काही डेकोरम राजकारण आसा राजकारण जरूर करचें राजकारणान रस्त्यार येवप राजकारणान भितर मुख्यमंत्र्याचे बंगलो आसतलो किंवा विधानसभेचे खंय आसतले किंवा खंय तरी आंदोलन करप आसतलें आझाद मैदान ही जाल्ली आसात तातूंत व्हडलें कांयच नवीन कांयच ना पण राडा पळय जो पळय काल तांच्यांनी केलो थंयच्यान आशिल्ले थंयच्यान उठून ते हांगा आयले ताचे फाटल्यान कोण आसा हांगा येवपाच्या फाटल्यान ऑफिसान येवपाचे फाटलो कोण मास्टरमाइंड आसा तोय कळा सोदून William Rodriguez, Manish Parab and Aumkar Deshprabhu for Goa 365.